स्टेटा कडेन कितें तरी सप्ताक एक स्टेट फेस्टिवल जावचो म्हणून खंय पावलो तो प्रोसेस? आमी एसेंब्लीन मागिल्ले पूण ताजेर फुडें मागीर विचार जावना. पूण स्टेट फेस्टिवल एक खूब गरजेचें आसा. देव दामबाब म्हणजे हो सगळ्यान खर देव अशें आमी मानतात आनी हें मानता आसतना एकाच धर्माचे एकाच जातीचे लोक येतात. प्रत्येक धर्माचो लोक तुका लायनीक रावन देवाचें दर्शन घेता आसतना तांच्या आशिर्वादाक आतुरतेन पळयतात. सो म्हाका दिसता की इतले सगळे लोक येता आसतना आनी गोंयचे प्रत्येक भागांतले लोक येवन इतली गर्दी ह्या फेस्टिवलाक जाता, इतली उलाढाल जाता. सरकारूय भितर खुबश्यो इंटरव्हीन करून सुविधा आसा त्यो दिता. सो सरकारानूच हो स्टेट फेस्टिवल ह्या सप्ता कमिटीक घेवन स्टेटूच फेस्टिवल कित्याक डिक्लेअर करचो न्ही आनी तो आनी मोठ्या प्रमाणात बऱ्यो योजना बऱ्यो आयडियाज घेवन सगळ्यांक बरें एक एनवायरमेंट आनी बरी साधन सुविधा मेळटा असो कित्याक करचो न्ही. सो डेफिनेटली आमी ह्या एसेंब्लीन वेळ मेळ्ळा 3 दिसाची आसा एसेंब्ली तातूंत बसून वेळ मेळ्ळो जाल्यार आमी हो प्रश्न सरकारा कडेन मांडटले. गाडेकार आमचो एक पार आसता आनी जशें म्हणटा आर्थीक मदत ताजी दिता आमचो आमदार 4 वर्सां. खरें बरी गजाल कित्याक सगळे इलेक्शन टायमार दिता पूण हो मनीस असो 4 वर्सांनी चार टायमूय दिले आनी फुडें ताका दिसता बाबा खंय तरी तुमकां मदत मेळपाची. तशें आमच्या बाबून सांगलें कित्याक आमचे पकवाज पेटी ताका खर्च इतलो येता कित्याक आमी आमचो खंयचो मुशाले कलमडे समाज आसा तांकांय आमकां खंय तरी मदत जाय पडटा. ताळाचे नाल्यार पकवाजाचो खूब खर्च येता आनी तो बेर करूंक जायना. जेन्ना 200 लोक आसता आनी 10 पकवाज 10 पेट्यो हे खरें ह्या टायमार जायना. तांकांय खंय तरी मदत जाय आनी हांव आमदाराकूय उदळी सांगलेलें बाबा तूं हें शक्य करूंक शकता कित्याक 127 वर्सां हें दायज तें आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलां आनी आजुनूय चलता. ते फुडें बरें चलपाक जाय जाल्यार खंय ना खंय तरी मदत जाय. टुरिजम एवरी टायम मदत करतात. आमचो रोहन खंवटे सर आतां आमचे एवरी टायम आमची शिवजयंती आसता तांकां खंय ना खंय आमकां गव्हर्मेंट आमकां हेल्प करता. तशेंच ह्या सप्तकाक अख्ख्या गोंयचो सप्तक हो आनी हांव मागता टुरिजम मिनिस्टर नाल्यार आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आमचो रमेश तवडकर सरानूय हेचेर खंय तरी हें करचें आनी ह्या आमच्या समाजाक सगळ्या सही समाजाक मदत करची आनी दादीन तेचेर खरें हातभार लावचो आनी इतलेंच सांगता आनी म्हाजे 2 उतरां तर्फे दैवत ब्राह्मण समाजातर्फे आज दाजीबाईचे हांव धन्यवाद मानता. गेल्लीं 4 वर्सां ते आमकां सातत्यान आर्थीक सहाय्य करतात. हो सप्ताक हो सगळे वास्कोकारांचो आनी अख्खे गोंयचो जावन आसा. दर गेल्लीं 125 वर्सां हो सप्ताक वास्कोकार साजरो करतात पूण तेची आर्थीक विवंचना आसा ही खूब आसा. जावं ते आमचो समाज आसूं नाजाल्यार गाडेकार आसूं नाबीक आसूं न्ही ह्या सगळ्या समाजाक पयशांच्या बाबतीन खूब त्रास जातात. त्याचे उपरांत कोवीड जेन्ना आयलो त्याचे उपरांत तर हे पयशे लोकां कडल्यान घेवप हे खूबच मुश्कील जावन गेल्ले कडेन आसा कित्याक सगळ्यांचो धंदो बसला. आनी अशा वेळार दाजीबाई आमकां गेल्लीं 4 वर्सां आर्थीक सहाय्य करतात. हांव तांकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच तरेन गेल्लीं 4 वर्सां आमी आमचो जो ट्रेडिशनल पार आसा आनी गायक आसतात हेंचे खातीर आर्ट एंड कल्चरांतल्यान आमी गेल्लीं 4 वर्सां थोडे त्यामुळे सरकारान आमकां जर आर्थीक सहाय्य दिलें जाल्यार हेतूंतल्यान एक बरी वाट येतली आनी बरे कलाकारी हाडूंक फावो जातले. कित्याक आज आमी पयशा अभावी कमीत कमी पयशे दिवन कलाकार हाडटात आयल्या की वास्कोन आमकां पयशे उबे जायना. हांव चूक म्हणना कित्याक म्हारगाय इतली जाल्ली आसा भांगराची रेट इतली वाडली आसा कारागीर काबार जाले आनी अशा वेळार आमी मडगांव वतात नाजाल्यार म्हापसा वतात खंय वेगवेगळे आमचे कोण हे आसतात ते बरे मागणी तेंचे कडेन वचून आमी कलेक्ट करतात. काही वेळार अशी फक्त परिस्थिती आयली की वास्कोन भितर जेन्ना तूं बोल्सान हात घालना तेन्ना हांवें अशें पर्यंत विचारलें की तुज्या घरान जेन्ना चवथ करता आमची सरकाराक विनंती आसा आर्ट एंड कल्चराचे आमकां जे ग्रांट दितात ते 60-65 हजार दितात ते वाडोवन लाखाचेर तरी व्हरचे. कित्याक जशें आमकां चड सहाय्य मेळटलें त्या प्रमाणे आमी बरे गायक कलाकार हांगा तुमकां प्रस्तूत करूंक शकतात. आनी हो सप्ताक गाजता
तो बरे बरे गायक कलाकारांक लागून आणि ह्यांचे सगळे पयशांचो आर्थीक आमकां तजवीज करता आसतना आमकां खूब त्रास जातात. तशेंच आमी चित्ररथ करतात गेली कित्येक वर्सां म्हणजे 126 वर्सांची जो इतिहास आसा तेतून हो चित्ररथ आयिल्लो आसा. सगळे म्हारग जाल्ले कडेन आसा तो एक एक चित्ररथच आमकां लाखाचे परिसरान आसा. तेन्ना आर्ट एंड कल्चरा बरोबरच ट्युरिजमान सुद्दां आमकां आर्थीक सहाय्य करपाक येवचें. कित्याक ह्या वास्कोच्या सप्तकांतल्यान आमच्या गोंयांक आनी वास्को सरकार गोवोरमेंटाक सुद्दां हांकां सगळ्यांक तितलोच फायदो आसा आनी तितलोच नावलौकिकय जाता देशभर. तेन्ना हो सगळो विचार करून तुमी आमचे आर्थीक सहाय्य वाडोवचें, ज्यामुळे आमकां हें सगळें मेळयता आसतना चड त्रास जावचे न्ही. कित्याक आमी खूब लोकां पर्यंत वतात, स्वताचे परिश्रम स्वताचो घाम गाळटात, वेळ दितात, पूण तरी सुद्दां खुबश्यो गोश्टी मुश्कील जातात. तेन्ना विनंती आसा सरकारा कडेन की सरकारान सहिष्णुतेन हेचो विचार करचो आनी योग्य असो निर्णय घेवचो. देव बरें करूं. ज्याची आमी वात्रतेन वाट पळयता तो दामोदर सप्ताक आज घडोवन येता. आनी हांव MPD पैलवाले कामगार संघ ह्या पारांतल्यान हांव उलयतां. MPD मार्मुगांव पोर्ट. जशे आमचे कामगार पयलीं पुर्वजान दायज दवरलो आसा आमकां चलोवपाचो प्रयत्न आमी फुडें करतात. गेल्या पयलीं कामगार खूब आसले, आतां कामगारूय आमचे रिटायर जायत वयले वचत आसा. तशें आमकांय आर्थीक खूब परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा. तेन्ना आमी दाजी बाबान आमकां गेले 4 वर्सां सतत आमच्या फाटीमागे रावन हातभार लायलो आसा. मनाक जातल्यान तेंचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी दाजी बाबान हांचे सगळे पारवाल्यान उलयलां तशें ट्युरिजमांतल्यान आनी आर्ट एंड कल्चरांतल्यान भरभरून आमकां फुडल्या वर्सा आर्थीक मदत मेळोवपाक मना काळजांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो असो हांव तुमचे कडेन मागता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. गोपाळकृष्ण संस्थान गाडेकार समिती. आमचे पुर्वजांनी 127 वर्सां जालीं ह्या सप्तकाक. पयलीं आमचो पार सुद्दां आमी गाडे घेवन येताले, गाड्याचेर घेवन येताले. आमचो पयलो गायक म्हणून मनोहर शिरगांवकार, तो उब्यांनीच ताका स्टेज बीन कांय नाका आसली, तो उबो रावनूच सगळें गायन हें करतालो. आतां दिसान दीस हे चेंज जायत वयता. आतां ट्रक येयल्या, ट्रकांनी आतां चित्रां हें करता, तांकां आमकां भरपूर खर्च येता. आनी आतां आमकां आमचो आमदार दाजी साळकार आमकां 4 वर्सां जालीं तो आमकां देणगी कितें आपल्या मनाची कितें येता ती दिता आनी आमी तेजे उपकार मानता आनी आमी तेजे ऋणी आहा. तशेंच आमकां आमी अशें मागता कितें आमकां ट्युरिजमान आनी आर्ट आनी कल्चरान कितें तरी आमकां हे गायकाक हे करपाक आमकां खूब खर्च येता, लाखांनी वयर वयता. तेन्ना आमकां कमीत कमी एकल्यान 1 लाख तरी आमकां सगळ्यांक पारवाल्यांक 1 लाख तरी मेळचो असो हांव मना पर्यंत मागता. आनी तांकां आमी तेंच्यांनी तर आमकां तसो 1 वर्स दिता, 1 वर्स दिना. पयल्या वर्सा आमकां तेणी 60,000 दिल्ले, गेल्या वर्सा आमकां तांकां दिवना. आमी दाजी बाबा कडेन रिक्वेस्ट केला म्हणजे अंदू आमकां तुमी सगळ्यांक घेवन पारवाल्यांक तेंचे कडेन वचा आनी तेंचे कडेन आमकां आमच्या उजेर तुमी उलयात, कित्याक आमी तुमकां मानता आनी तुमच्या हेजेर आमी फुडें वयता. इतकें सांगून म्हाजी 2 उतरां आभार.